नमस्कार, हांव दॅट गोवंधनी। चवथीची तयारी 2 दीस पयलीं न्हय तर 2 म्हयने पयलीं जाता आणि आमचे पारंपारीक चिकण मातयेचे गणपती कशे जातात तेच पळोवपाक आमी आज उसगांव विश्वकर्मा आर्ट्स हांगा आयिल्लीं आसा। नमस्कार, माझे नाव वेदांत च्यारी आणि हांव उसगांव मेस्तावाड्यार हांगासरलो रावपी। हांव गेले 6 वर्सां जालीं हांव गणपती करता चिकण मातयेचे। पीओपीचे बीन तसलें कांय ना, पारंपारीक म्हणजे आमची चिकण माती यूज करून आमी गणपती करता। आमच्या घरान पयलीं आजो करतालो, मागीर ते कित्याक कारणाक लागून बंद पडलें। सो मागीर हांवें चिंतलें कित्याक की आमी कित्याक करचें न्हू, कित्याक म्हाका ल्हान आसतनाच्यान आवड आशिल्ली गणपती करपाची। आमच्या मामागेरूय गणपती करता कुट्टी। सो पयलीं हांव ल्हान आसतनाच्यान थंय वयतालो, थंय वचून असो बेश्टेच माती घेवन कितें कितें करीत रावतालो। सो थंयच्यान म्हाका ती आवड मातशी निर्माण जाली गणपती करपाची। म्हणजे मागीर आमच्या स्कुलान कॉम्पिटिशन बीन जातालें गणपती, म्हणजे चवथ लागीं पावली की कॉम्पिटिशन जातालें। सो हांव माती हाडून इल्ले इल्ले गणपती करून व्हरप। सो तेन्ना म्हाका एक 2-3 अशी प्रायजां बीन गावल्लीं आहा। सो त्या हितून म्हाजी आनी मातशी आवड निर्माण जाली की आमच्याच घरांतल्यान कित्याक करून घेवचो न्ही गणपती। आमच्या घरांतल्यांचो म्हाका मातसो सपोर्ट गावलो, तूं कर म्हणून, कितें जाता तें जावं। सो हांवें पयल्याच फावटी 3 गणपती केल्ले, आमचो आनी एक आमच्या रिलेटिव्हांचो। सो इल्ले इल्ले आतां 6 वर्सां जाता म्हणल्यार इल्ले इल्ले ऑर्डरी वाडत गेल्यो म्हाज्यो। आतां कमीत कमी एक 40 क्रॉस जाल्या गणपती। ही गणपती करपाक आमी माती एक तर मांद्र्यां नाल्यार बिचोलच्यान हाडटा। गणपती आमी करता 1-2 म्हयने पयलीं चालू, म्हणजे एक बरोसो एक मंगळार धरून दीस हांव चालू करता गणपती करपाक। सो मंगळार म्हणजे असो गणपतीचोच दीस न्हू, सो त्या बऱ्या दिसान चालू जावनी म्हणून हांव गणपती चालू करता करपाक। आनी ही टूल्स जी आमी ह्या कामाक यूज करता, म्हणजे तरेतरेची खूब तरेची आसता टूल, क्ले मॉडेलिंग टूल्स ही, म्हणजे आमच्या कोंकणी भाशेन आमी तांकां बेळ अशें म्हणटा। सो ती तुका जाय तशी कितें बारीक बारीक डिजायन दिवचो पडटा जाल्यार ती तरेतरेची टूल्स आसा तुका थंय यूज करपाक गावता। खूब तरेची आसता ती टूल्स। हो गणपती फूल रेडी करतलो जाल्यार मोल्ड जाय पडटा। हो आतां गणपती फूल रेडी जाला तो मोल्डा वयलो। समज जर लोकांचे आनी कितें चेंजीस करचे म्हणजे आनी कितें तरी हें आसता, म्हणजे आपल्याक जाय तसो गणपती, सो तो गणपती मागीर हातीन रेडी करचो पडटा। सो हातीन रेडी करपाक गणपती मातसो टायम वयता। मोल्ड म्हणजे कसो आतां 1-2 दीस पुरो गणपती कंप्लीट जावपाक। सो काम रोखडें फास्ट जाता। हो आतां गणपती रेडी जाल्यार हेचे 3 भाग येता सारके, 1, 2 आनी 3। हे फूल 3 भाग जॉयन केले की मागीर तो सारको फूल असो गणपती रेडी जाता। सो मागीर ताका मागीर आमचे जे टूल्स आहा ते घेवन खंय खंय माती लागना, मागीर खंय रफ येयला थंय मागीर ते क्लीन करचे पडटा। सो मागीर फूल गणपती क्लिनींग जालो की ताका मागीर बरें तकली तेजे हात बीन लावन मागीर ऑलमोस्ट गणपती फूल रेडी जाता, फाटली प्रभावळ बीन लावन। तो जालो सुकलो की मागीर पेंटींग वर्क चालू। पेंटींग वर्क म्हणजे पयलो बेस कोट फूल व्हायट मारता, मागीर आमचो बॉडी कलर, मागीर ताका शेडींग आनी कितें मागीर धोतर हे बी सगळे कलर मारून मारून आमचे खूब जाण आनी मनीस आहा आमचे कजन्स बीन, ते सगळे येवपाक मागीर म्हाका हेल्प करता। लास्ट मागीर फायनल काम म्हणटा ते तेजे दोळ्याची आंखणी। सो ती करपाक सारको टायम घेवन करचें पडटा, कित्याक गणपतीचे दोळे म्हणटकीर लोक म्हणटा की दोळे पयले की लोक मातशे हें जाता, दोळे बरे दिसता गणपतीचे म्हणून। सो ते टायम घेवनूच करचें पडटा, कित्याक सगळी नजर लोकांची पयली गणपतीच्या दोळ्यांचेरूच वयता। सो ती सारकी जाली म्हणटकीर अशें दिसता की खंयचे तरी काम मातशें सक्सेसफूल जालें अशें दिसता। तर सगळ्या गोंयकारांकडे मागता की आमची गोंयची जी परंपरा आसा चिकण मातयेंतल्यान गणपती करपाची ती सगळ्यांनी राखून दवरची। आमचे तरणाटे जे आसा तांकां जर ही शिकपाक जाय जाल्यार मुद्दम शिकून घेवची आनी ही कला फुडें व्हरची। तशेंच उसगांव फोंड्या जे लोक रावता तेंचे कडेन मागता की नक्की तेंच्यांनी हांगा येवन विश्वकर्मा आर्ट्स हांगा येवन तेंच्यांनी गणपती पळोवपाचे आनी आवडले जाल्यार वेदांत च्यारीक ऑर्डर दिवपाची। गणपती बाप्पा मोरया।